येस. आज विशेष करून आमकां पेडणे म्हालांतल्यान पेडणे दोनूय मतदारसंघातले सगळे कलाकारांक घेवन आमचे विधानसभेचे सरकारी अभिजीत पवार आसा ते काणकोणचे रवींद्र भवन पळोवपा खातीर आयिल्ले आसा. हांव ताचे पयलीं सगळ्यांचे आमचे काणकोणकरांच्या वतीन ताचें स्वागत करता आनी सगळे कलाकार तुमचे आयिल्ले आसा तुमचेंय स्वागत करता. की आमची काणकोणकरांची एक खूब मोठी अपेक्षा आशिल्ली की रवींद्र भवन ताजें एक सुसज्ज आसचें आनी तें सुद्दां हार्ट ऑफ सिटी आसचें हो कन्सेप्ट जो आसा न्ही की आमी खूब वर्सां विचार करताले. ह्या भागांतले आदले आमदार आदले मंत्री संजय बार्देकर हांणी त्या वेळाचेर ती जमीन एक्वायर केली मेळ्ळी आमकां आनी त्यामुळे आमचें काम इतलें सोंपें जालें. त्या वेळाचेर हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टर आशिल्लो आनी त्यामुळे आनी सोंपें जालें कारण तें मजात आतां आसले कारण तें काम दिवप सोंपें जालें आनी तातूंत एक बरें सुसज्ज आमची जवळ 6,500 करोड जमीन आशिल्ली पूण त्या कमी जमनी भितर एक बरें पद्दतीचें रवींद्र भवन जें आसा जावची ही आमची अपेक्षा आसली आनी त्या पुराय जाल्लें आसा. आनी एक अभिमानास्पद गजाल आसा आज GSIDC किंवा अन्य जे काय आसा की जितली गोवा कडची ती रवींद्र भवन बांदली तातूंत खंय ना खंय तरी त्रुटी उरल्यो त्यो लक्षांत धरून जे आसा आमी ते डिसिजन घेवपाकच आमी 2 वर्सां काडली. परत आनी एकदां जाल्लें आसा तें परत आनी ती जावची न्ही आनी आमी मायन्यूटली सामके बारीक सारीक गजाली विचार केल्ले आसा. आनी आज म्हाका बरें दिसता की तुमी पेडणे म्हालांत दोनूय मतदारसंघाच्या हाजेर पार्श्वभूमीचेर तुमी जेन्ना रवींद्र भवन बांदपाचो विचार करता आनी तुमी इतलो डीप म्हणजे आज जे कलाकारांचे थोडे सेन्सिटीव जाल्ले आसा आनी हे कायम स्वरुपी म्हणजे त्या कलाकाराची ज्यो भावना लक्षांत घेवन आसा तुमी ते कलाकाराची संवेदना लक्षांत धरून ती बारीक बारीकशी त्रुटी उरची न्ही ही खऱ्या काळाची गरज आसा. आज मोठी रवींद्र भवन जातली आनी टॅक्निकली जर सावंड नासत जर जायत परत ती प्रॉब्लेम येता. त्यामुळे म्हाका दिसता तुमी डिसिजन घेतलें खूब बरें आसा. आनी अजून तुमी म्हणजे जरी तुमी काणकोणाक जरी आयले आमची तें टॅक्निकली जे सपोर्ट करणारे GSIDCचे बाकी लोक आसा तांच्या कडेन तुमी बसचें आनी अजून तांचे कडेन तांकां ते निदर्शनां आयले आसता ती उरल्या अशें आसा जाय त्यो सुद्दां तुमी कवर करच्यो जेणे करून आमच्या अपेक्षांक सुद्दां तुमचें पेडणेचें रवींद्र भवन आनी बरें जावचें अशें आमी म्हणुया की बरें जावपाकूच जाय कारण गोंयकारां खातीर आमी सगळ्यांक दिवपाक जाय बरें डे बाय डे दिवपाक जाय. हांव धरून वता की आमदार आमचे अत्यंत संवेदनशील आसा सेन्सिटीव आसा त्यामुळे त्या सगळ्या कलाकारांक घेवन तो आयला त्यामुळे प्रत्येक ताचें आमी अभिनंदन करता. सर एकच प्रश्न आमचे कडेन ना म्हटल्यार 50,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा पेडण्यात आनी हांगा 6,500 ते 7,000 आसा. तुमचे कडेन 50,000 जर आसलेले जाल्यार कशा पद्दतीन तुमी बांदतले आसतले? ना पण एक गजाल कशें आहा की जर 50,000 जमीन जर आमी आशिल्ले आसत जाल्यार वेगळे तरेन विचार करता म्हणजे पूर्ण काणकोणचें सांस्कृतीक केंद्र करपाचें म्हणून कारण आज तें जे कल्चराच्या दृश्टिकोनांतल्यान गोंय हें एक कलाकाराचें खाण आसा आनी ती लक्षांत धरून जें आसा न्ही की कलेच्या दृश्टिकोनांतल्यान ट्युरिजम सेक्टरा मध्ये एक बरें अशें घोशणावत जे आसा गजाल जावं येता म्हणजे हो एंगल विचार करपाक येता. आनी केवळ बीच पळोवपाक न्ही केवळ अशा तरेचे कल्चर समजून घेवपा खातीर सुद्दां लोक येवंक शकता येवपाक जाय आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान तुमी जर 50,000 जर तुमी आसले तसो ताजो उपयोग करचो. पेडणे किंवा त्या नॉर्थाक येणारे जे लोक आसा म्हणजे गोंयचें कल्चर पळोवपाक येवचें गोंयचें कल्चर समजून घेवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक ट्युरिजमाचो म्हत्वाचो पॉयंट जावं येता. त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हणजे एखादें म्युजियम आसतलें आनी कितें आसतलें म्हणजे देशभर आमी अनेक गजाली पळयतात गोंयांत जी जमीन कमी आसता ताचो उपयोग आमकां बरें करूं येता. हांगासलें जें रवींद्र भवन जें आसा त्या रवींद्र भवनान आणखी कितें जाय अशें तुमकां दिसता? पळय आमचे कडेन जमीन कमी आशिल्ली जागोच कमी आशिल्लो त्यामुळे आमकां भायर जी जमीन आसा गार्डन ज्या तरेन आमकां ती मेंटेन करपाक जाय आशिल्ली ती करपाक म्हणून आमकां जितलें आसा तातूंत आमी केली आसा. त्यामुळे ताची ब्युटी वाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आसा न्ही त्या जाग्याचो तुमी उपयोग करूं येता. जर आमचे कडेन जमीन आसली जाल्यार ह्या सगळ्या गजालींचो म्हणजे ताची ब्युटी वाडपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान बाकीचे म्युजियमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान आनी गोंयचें अशें एक हार्ट ऑफ सिटीक जर अशें प्रकारचें कला भवन जें आसा तें कशें
ग्लॅमरस करपाक येता अजून त्या काम करता ते जमिनीत मुळात कमी असल्याने शक्य ना तुम्ही ताज्या ह्या सगळ्या गजालींचो जमीन चड असल्यामुळे ताजो उपयोग तुम्ही करतो अशा तरेचे हांव विनंती करता त्यामुळे परत एकदा म्हणजे ईद बाब आणि बाकी सगळ्यांच्या हांव काणकोणाक विशेष करून त्या टोकांतल्यान ह्या टोकाक गायले ह्या टोकान त्या टोकाक जावं येता